back to Ingwa News. Konkani Seva Kendra Sankli organized a special felicitation ceremony to honor students who have excelled in Konkani at SSC, HSC, and graduate levels. The event, held in the tribute to Shankar Bhandari, witnessed the presence of Chief Minister Dr. Pramod Sawant, who applauded the students' dedication and encouraged them to continue promoting Konkani language and culture amid criticism from opposition. Chief Minister Dr. Pramod Sawant highlighted that those who often speak about Konkarpan never made Konkani mandatory in jobs during their tenure. He stated that it is his government that has taken significant steps by making Konkani both written and oral compulsory in SSC exams for GPSC recruitment, reinforcing state's commitment to promoting the language and culture. बाबा आमचो घाडी उलयता आसतना तो पोट तिडकीन तेणी विशय मांडटालो. खरें म्हणजे पोट तिडकीन विशय इतक्याच खातीर मांडपाक जाय जी गजाल आयज पर्यंत जावंक नासली ती गजाल आतां जाल्या. आनी एकदां बरें कितें आनी खरें कितें हेय लोक उलयना. ओके, लोकांक बरें आनी खरें उलोवपाची संवय ना. हांव थोडोसो बरें आनी खरें करीत आसता. हांवें कित्याक म्हटलें तें सांगता हांव. कारण गोंयकारा खातीर गजाली सांगपी खूब जाण आसात. गोंयकारपणाच्योय गजाली सांगपी खूब जाण आसात आनी तांची री खूब जाण ओडटात. पण त्याच गोंयकारांक जर नोकरी मेळपाक जाय आसत जाल्यार ती कोंकणी भास सक्तीची आसची हो निर्णय आयज पर्यंत कोणीच घेवंक नासलो. तो म्हज्या सरकारान घेतला. हांगासर बशिल्ल्या भुरग्यांक हांव सगळ्यांक सांगता म्हणजे जेचें प्राथमीक शिक्षण इधर कोंकणींतल्यान जावनी किंवा मराठींतल्यान जावनी किंवा मराठींतल्यान जावनी हांव परत एकदां सांगता ताका कोंकणी पेपर बरोवपा खातीर खंयसरूच त्रास जावचो ना. आमी जी कोंकणी पेपर बरयता ओके ती निव्वळ मराठी आनी कोंकणी शिकलेली भुरगीं असतात, गोंयकारांची भुरगीं असतात आनी म्हणून तर ती त्या कोंकणी पेपरान टॉप करतात. 8 आनी 9 मार्क्स पडटा. तुमी मुद्दामून काडून पळयात. स्टाफ सिलेक्शनाच्या एग्जामीन टॉप केल्ले भुरगे म्हणजे ज्यांच्यांनी टॉप करतात 100 आउट ऑफ 98% काडटा आनी जेन्ना तो कोंकणी पेपरांतल्यान फेल जाता तेन्ना कळोंक जाय की विशेश करून ताका कोंकणी बरोवपाक आनी वाचपाकूय येयना. तो केन्ना केन्ना गोंयकार नासता आनी म्हणून तो टॉप करून सुद्दां आमच्या भुरग्याक 70% पडलेलो भुरगो फुडें वयता. अशा पद्दतीचे रिजल्ट्स आज आमकां स्टाफ सिलेक्शनांतल्यान पळोवपाक मेळटा. म्हणून म्हटलें हांवें हे उलोवपी बाबडो घाडया सारको एकटोच आसता कारण ते कोण आनीक पोट तिडकीन उलयना. ताच्या खातीर आमच्याच सारके बारीक मनीस जे आसता पळय न्ही हेच उलयतात. कारण शेवटी हें सगळें आमी केल्लें आहा हें बारीक मनशा खातीर केल्लें आहा. हेजी तत्नाय आसप हें चड गरजेचें आसा. हांवें कित्याक सांगलें हेजे रिजल्ट आतां कळचे ना. हांवें लॉंग रन फुडल्या 25 ते 30 वर्सांचो गोंयचो विचार केला. हांवें हो निर्णय घेता आसतना म्हणजे म्हाजेरूय खूब व्हडलें दडपण आशिल्लें. हो निर्णय हांवें वगीच घेवंक ना. हांवें विचार करता आसतना म्हाज्या फुडले बसलेल्या नॅक्स्ट जनरेशनचो केला. नॅक्स्ट जनरेशन जेन्ना जर तांकां कोंकणी हांगासर सक्तीची केली नासत जाल्यार आमी जशें म्हणटात हांव तितून वचना बींग अ मुख्यमंत्री एकदां म्हाका उलोवपाक थोडेशे रेस्ट्रिक्शन्स उरता. पण आमच्या भुरग्यांक खंय तरी जरी फुडें काडटले आसत जाल्यार हें गरजेचें आशिल्लें. आनी म्हणून तर म्हज्या स्टाफ सिलेक्शनाच्या पेपरांतल्यान आसतलो किंवा गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशनाच्या पेपरांतल्यान कोंकणी भास ही सक्तीची जाल्यार बरोवपाची आसतलें उलोवपाची आसतलें ना जाल्यार तो फुडेंच वचूंक शकना. म्हणून हांव म्हणटा की कोंकणी चडांत म्हणजे खूब जाणांक फेड आसात की हय इंग्लीश शिकचें. हांव इंग्लीश शिकचें म्हणना. ऑफकोर्स इंग्लीश शिकपाकूच जाय. बट प्राथमीक आनी मुळावें शिक्षण हें जर आमी कोंकणींतल्यान जर केलें नासत जाल्यार आमकां फुडें तेज्यो डिफिकल्टीज ह्यो खूब मोठ्या प्रमाणांत येतात. आमी जाका म्हणटा की आमचे विचार क्लियर आसपाक जाय, आमचें विजन क्लियर आसपाक जाय. आमकां फुडें जरी कितें समजून घेतलो आसत जाल्यार आमची बेजीक लँग्वेज जी आसता जी आमी मायभास म्हणटा घरांत उलयता ती जर क्लियर नासत जाल्यार आमचें विजन क्लियर जायना. आनी ताका लागूनच कन्फ्यूज मायंडान खुबशे जाण आमकां दिसतात आनी तें नाका. म्हणून तर आमी मुळावें शिक्षण हें कोंकणींतल्यान घेवचें. हाल्लीच म्हणजे आमी प्राथमीक स्कुलांनी कंपल्सरी एग्जाम विथ अ सिंगल पेपर म्हणजे आमचेच समग्र शिक्षा अभियान हे पेपर सेट करतले. SCRT पेपर सेट करतली आनी ती सगळ्या मुळात म्हणजे 3री 4थी 5वी पासून सगळ्या भुरग्यां खातीर कॉमन पेपर आसतलो. मागीर जेणी मराठी घेतला ताका मराठीचो पेपर आनी जेणी कोंकणी घेतला ताका कोंकणीचो पेपर. थोडे जाण कोंकणीच्या नांवाचेर इंग्लीश प्रायमरी शिकयताले
ते म्हणपाले आतां आमकां इंग्लीश पेपर दी. आमी फक्त अंदूचे वर्स त्या भुरग्यांचो लॉस जावंक जायना म्हणून तांकां इंग्लीश पेपर दिला, बट फुडल्या वर्सांतल्यान तांकां कोंकणीच पेपर आसतलो. ओके, हे हांव ठामपणे सांगता. तेच्यांनी कोंकणींतल्यानच दिवचें पडटलें, नाल्यार तांची ग्रांट्स बंद करपाचो निर्णय जी म्हजें सरकार घेतलें. कारण तुमी परमिशन तुमकां आमी कोंकणी म्हणून दिलां जाल्यार तुमी कोंकणींतल्यानच शिकोवपाक जाय. म्हजें सरकार आतांय बी म्हणजे ग्रँड इन एड जर परमिशन दिवपाचें आसत जाल्यार तें कोंकणी आनी मराठी ह्या दोनूय लँग्वेजींतल्यानूच दिता. हांव एक स्टेप फुडें वचून मुद्दामून सांगता की बऱ्याच जाणांचो प्रयत्न जे पॉलिटिकली मोटिवेटेड आसात ते रोमी कोंकणी फुडें हाडपाचो मुद्दामून प्रयत्न करतात आनी खंय तरी कोंकणी भाशिकाच्याच मदीं कन्फ्युजन क्रिएट करप हो एक प्रयत्न सुरू आसा. आनी हो प्रयत्न म्हणजे हांवें म्हज्या विधानसभेंतल्या भाशणांतल्यान ताका एक खूब बऱ्या पद्दतीन म्हणजे देवनागरी कोंकणी कितली इम्पॉर्टंट आसा आनी देवनागरी कोंकणीत ही गोंयची भास जावपाक शकता हें क्लियर कट तांकां समजून सांगिल्लें आसा. आनी तेन्ना बऱ्याचशा गोंयांतल्या कोंकणी प्रेमी, कोंकणी साहित्यीक, कोंकणी मोगी हे खास करून म्हाका सांखळेंतल्यान मेळपाकूय आयले. सांखळेन म्हजें फेलिसिटेशन केलें म्हणून म्हणना हांव, बट समेस्त गोंयच्या जनतेक एकदां क्लियर कट समजून घेवपाक जाय. गोंयच्या राजभासा कायद्यांतल्यान जर आमी म्हणटा की देवनागरी कोंकणी ही आमची राजभास म्हणून जर डिक्लेअर केल्या आनी मराठी राजभास ही सहभाशा म्हणून जेन्ना आमी डिक्लेअर केला, मराठी शिकता ताकाय बी आनी मराठी उलयता ताकाय आमी खंयसरूच द्विभाशेत पळोवंक ना. हे जेन्ना विजन क्लियर आहा, वगीत खंय तरी मदीं कन्फ्युजन करून रोमी कोंकणीकूय बी आतां राजभासेचो दर्जो दिया, रोमी कोंकणींतल्यान शाळा सुरू करा, हो एक पॉलिटिकल अजेंडा चलोवपी काही लोक गोंयांत आसात आनी तांकां हे दुसरें तिसरें तेंचे तकलेंत कांयच ना. तेंचें पॉलिटिकल मिशन साध्य करपा खातीर अशा पद्दतीन काम करता. म्हणून निदान कोंकणी मोगिनी हेका बळी पडचे न्ही अशें म्हाका दिसता. आनी खरो कोंकणी प्रेमी कोण आसा जो साहित्यीक बरयता, वाचता, करता, तो केन्नाच ताका बळी पडचो ना. म्हाका खूब बरें दिसलें.